माझे नाव मंगलदास शंभा गावडे रावता बोंडबाग. हो विषय कित्याक घेतला आहे की हो म्युनिसिपालिटी जी आसा पळय न्हू बोंडबाग गांवांत म्युनिसिपालिटी जागो आसा ते म्युनिसिपालिटी हाडून ते कचरो रकयता उडयता हाडून सगळो ओलो सुको सगळो हाडून उडयता आनी ताका ती म्युनिसिपालिटी मागीर तेगे लेबर आसा ते उजो लायता आनी वयता. पूण मागीर तो उजो बारीक पयलून बारीक पेडून वयता ते मागीर मोठो जाता उजो आनी जेन्ना तो उजो मोठो जाता तेन्ना मागीर तो मोठो जाता तेन्ना ते पळोवपा आसना म्युनिसिपालिटीचे कर्मचारी. तेन्ना हांव म्युनिसिपालिटीकच मागता तुमी उजो घालता तें बरें आसा पूण तो मोठो जाता तेन्ना तुमी तेजी पळोवपाक कित्याक दवरिना मनीस. आमी एक दीस अशेंच जालें की पेटयल्यांनी गेले आनी आमी थंय पावले उजो पळयला वयर गेलो दोंगरार गेलो तेन्ना आमी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो 15-20 दीस जातले गोश्टी. फायर ब्रिगेडीक फोन केले नंतर आमकां तो फायर ब्रिगेड येयल्यार भितर वयता जाल्यार लॉक बंद आसा लॉक मारलेले आहा. पण गाडी भितर कशी वयतली आनी कर्मचारी फायर ब्रिगेडीचे ते मनीस कशे वयतले भितर म्हणजे हे लॉक मारता आनी उजो घालता आनी वयता. हांव म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट करता की तुमी जें कितें करता तें वेवस्थीत करा ना जाल्यार तुमकां उजो घालपाक बंद करा ना जाल्यार एक दीस आमी हे बोंडबाग कार्ड सगळे उठतले आनी ते गेटी कडेन बसतले आनी सगळो खर्च ओडपाचें बंद करतले आमी गांवचे लोक. लागपाचो कचऱ्याक उजो घालपाचें प्रमाण वाडलेलें आसा. सो कितें प्रॉब्लेम तो प्रॉब्लेम म्हणल्यार कसो आसा की आमी जेन्ना त्या म्युनिसिपालिटी आमी विचारलेलें एक दीस की बाबा तुमी कचरो कित्याक लागून हांगा हाडला तुमी केरयां तुमगे प्लांट आसा तुमी थंय कित्याक घालना ना बाबा थंय जागो कमी आसा म्हणून हांगा इलो आमचो जागो आसा तेणें जागो इकतो घेतले दिसता म्हणून तेणी तें कितें जालें हांगा पयलीं उडयताले ते उजो बी घालनाशिल्ले. आतां कितें जालां येता उजो घालता वयता म्हणजे आमचें आतां कितें जालें आमचें बोंडबाग आनी फोंडा बाउंड्री थंय तेकोनूच आसा म्हणजे बोंडबाग पंचायत बाउंड्री आहा पळय थंय लागींच आहा म्हण ती थंय लागीं आहा सायडीक बी घरांय बी आसा ते. पूण मागीर हेजे ते म्युनिसिपालिटी उडयता वयता पूण त्या घराचें कोणूच लक्ष मारना की बाबा एक म्युनिसिपालिटीचे ऑफिसर वचोन त्या घरा वचोन चॅक करना बाबा आमी उडयता कचरो उडयता तेजी इफेक्ट जाता काय ना जाता ह्या लोकांक विचार करपाक जाय. हय खूब त्रास जाता. आतां कितें जाता लोकांक एक टायम उजो घालून वयता दोंगरान घरां रावपाक जायना सगळ्यांक घरां दोंगर वयता. सो तुमी परत कितें सांगता तांकां परत आतां हांव म्युनिसिपालिटी रिक्वेस्ट करता की तुमी एक तर कचरो उडोवपाचो बंद करा आनी तो उजोय घालपाचो बंद करा ना जाल्यार गेट ती लॉक आसा ते ओपन तरी दवरून चला ना जाल्यार सेक्युरिटी दवरया की उजो पेट्टा तो भायर वयता काय ना वयता पळोवपाक थंय दवरया न्हू म्युनिसिपालिटी लेबर. ना जाल्यार तुमी कितें करतले ना जाल्यार मागीर एक दीस आमकां अशें आसतलें सगळे गांवचे लोक उठोन थंय बसचे पडटले गेटी कडेन. रस्त्यारच लोक सगळे उडयता आनी ते घाण ती आसा न्ही सगळी ती नाका वयता आनी पावसांत तर अजिबात कोता येवपाना रस्त्या वेळेला वयता पांयान वयतना कशें वयतले गाडयेन वयता सारकें वयतले न्ही. जोराचो त्रास जाता उजो घालता. हय दोंगरा घालता जाल्यार त्रास जातात न्ही. नांव कितें तुजें? नांव गुरदास गाडे.